हॅलो फ्रेंड, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर रातचे थंय परवरीचे झाड मारपाक येयल्ले तुमी रातची कामां करता हेचे वयल्यान कळटा मरे इल्लिगल म्हणून कोर्टान केस आहा तेची मागीर झाडां मारपाक कित्याक येयले रे थंयसर आनी इतलो लोक अपोज करता सीएमांक दिसना सीएमांक फक्त एक्टिविस्टच दिसता भितून उडोवपाक कितें रे टीसीपी मिनिस्टराक दिसना फॉरेस्ट मिनिस्टराक दिसना आमदाराक दिसना लोकल आमदाराक दिसना कितें रे दिसना तुमकां आयज ह्या वडाच्या पोना बसोन आयज ही कविता म्हणटा पळया आमचे लोक जागे जाता जाल्यार कितें कवितेचें नांव आयका परवरीचो देव काप्रेश्वर म्हणटा थोडे दीस उरले परवरीचो देव काप्रेश्वर म्हणटा थोडे दीस उरले राजकारणाचे घटण निसंटण जाताशें दिसता जे रातची झाडां कापपाक सोदता मेल्या दिसाचें काम करपाक भियाता तांकां खबर ना रातची झाडां सुद्दां न्हिदता अरे नालायकानो आमी पान सुद्दां काडपाक रातचे फाटी सरता आमी पान सुद्दां काडपाक रातचे फाटी सरता आनी तुमी रातची झाडां मारपाक सोदता तुमी रातची झाडां मारपाक सोदता अरे झाडां म्हटल्यार पर्यावरण देव हो देव काप्रेश्वर विचारता तुमची रेस्टॉरंटां बरी वाचयता तुमचे शोरूम बरे वाचयता तुमची बाकीची आस्थापना बरी वाचयता आमदाराक जाय तशें करता आनी राष्ट्रवाळेचें झाड मारपाक सोदता आनी राष्ट्रवाळेचें झाड मारपाक सोदता कशें बरें जातलें तुमचें म्हणून आमी म्हणून कसले लोक सदांच गाता धर्माचे श्लोक धर्माचेर येता तेन्ना फाटी सरता आमचे लोक धर्माचेर येता तेन्ना फाटी सरता आमचे लोक जेंकां आमी देव मानता तेंकांच वाचोवपाक भियाता आमचे लोक तेंकांच भियाता वाचोवपाक आमचे लोक जेवणाक बरे वयतात मरे जेवणाक बरें वयता प्रसाद करून आनी तेच देव काप्रेश्वराचें देवूळ जेन्ना मोडपाक सोदता झाड मारपाक सोदता तेन्ना फाटी सरता पांयां बरें पडटाले मरे सगळ्यांक त्या काप्रेश्वरान राखले मरे आनी आयज तेचेर जेन्ना संकट येयलें तेन्ना आमी फाटी सरले कितें आजुनूय टायम आसा सीएम एक्टिविस्टांक धरपाक भोंवता ते उलयता म्हणून तेका दुखता सरकाराक एक्सपोज करता म्हणून भियाता पूण हेच एक्टिविस्ट झाडां वाचोवपाक भोंवता पर्यावरण वाचोवपाक भोंवता आनी तुमी गोंय काबार करपाक भोंवता अरे काट्यार बसतलो देव आसा सत्तेचो बसलेलो न्हू बोडगेश्वर काप्रेश्वर जेटीश्वर रुमडेश्वर काट्यार बसतलो तुमच्या वाटोळे करतलो वाटोळे पळया कशें हिंदुत्व राखतले पर्यावरण काबार करून राखतले जंगलां सोपोवन राखतले पर्यावरण काबार करून हिंदुत्व राखतले जंगलां सोपोवन हिंदुत्व राखतले आमचे जाणटे सांगताले आमचे हिंदू देव पर्यावरणा वांगडा रावताले झाडां पेडांनी आसताले ह्या झाडां पेडांनी आमचे हिंदू देव आसताले मागीर देवाक काबार करून कशें हिंदुत्व राखतले हांसोंक येता अरे सत्ता मेळ्ळे म्हणून उडो नाका सत्तेचो चड माच करूं नाका दी म्हाका म्हणून भीक मागूं नाका पयशा खातीर पर्यावरण काबार करूं नाका ही झाडां पेडां काबार करूं नाका मेले न्हू फॅमिलीचेर संकट ओडून घेवं नाका अरे खंय गेलो समाज राजकारण्या फाटल्यान भोंवता समाज आपल्या फायद्या खातीर श्रीमंत लोक तयार करता हो समाज गरीबाक बाबड्याक खबरूय नासता राजकारणा खातीर आसता हो समाज देवळां वाचोवपाक फाटी सरता आमचो समाज देव काप्रेश्वर म्हणटा म्हाका तुमची गरज ना तुमकां जर म्हजें पडोन वचोंक ना जाल्यार म्हाकाय तुमचें पडोन वचोंक ना तुमकां जर म्हाजें पडोन वचोंक ना जाल्यार म्हाकाय तुमचें पडोन वचोंक ना म्हाजें देवूळ काडटकूच भोग मागीर कर्माची फळां देव म्हणटा थोडे दीस उरले देव म्हणटा आतां कवितेच्या नांवाचेर येवया देव म्हणटा थोडे दीस उरले म्हाका कितें जाता तें कळ्ळें तें देवूळ मोडपाचें आसा म्हणून देवाक कळ्ळें अरे तुमी लाचार जाले म्हणून म्हाका हे दीस पळोवचे पडले अरे देव म्हणटा तुमी लाचार जाले म्हणून म्हाका हे दीस पळोवचे पडले अशेंच तुमी गोंय काबार करपाक उठले तुमी जे वोगी रावले ते अशेंच तुमी गोंय काबार करपाक उठले देव काप्रेश्वर म्हणटा गोंयच्या लोकांक तुमी गोंय काबार करपाक उठले तेंचे फावले कित्याक तर तुमी सुस्त न्हिदले
त्यांचे फावले, राजकारण्यांचे फावले, बिल्डर लॉबीचे फावले, कसिनो लॉबीचे फावले, कोल लॉबीचे फावले, कितें दिल्लीच्या मिनिस्टरांचे फावले. कित्याक तर अशेंच तुमी न्हिदले, फेसबूक आनी व्हॉट्सॅपाचेर उरले, फेसबूक आनी व्हॉट्सॅपाचेर बिजी उरले. कितें रे म्हणून हे सगळे घडपाक पावले. आतां तरी जागे जाया, ते काप्रेश्वराचे देवळाचे झाड आसा कितें ते वाचोवपाक भायर सरा. फाल्यां महाशिवरात्री, शंकराचो दीस, कितें फाल्यां सगळे जाण थंय येया आनी एक मोठो निशेध करा, जेणे करून ते झाड वाचतले, पर्यावरण वाचतले, देव काप्रेश्वराचे देवूळ वाचतले.